काणी सांगे ओढली माय काणी सांग काणी सांगे ओढली माय होटल्या होटल्या संगतीक बियन आसतना ल्हान संगतीक बियेतात पळया तांकां एक सांगणी आसा. वाघा बियेनातलो शिवांक बियेनातलो तपतप्याक बियेलो खंय म्हणून. वाघ आमकां गोत्त आसा, शिव ही आमकां गोत्त आसा. वो तपतपो कोण हो तपतपो? येया हांव तुमकां म्हज्या काणये मुखांतर सांगता तपतपो कोण म्हणून. एक ल्हान गांव ताच्या देगेन व्हडलें सयत रान. त्या रानांत एक व्हडलो वाघ. वाघाक एक तो कोण्णाकी भियेनातलो. एका दिसा सांजेर ताका जोर तान लागली म्हणून सांगून गांवांच्या देगेन आसलेल्या एका तळ्यांत उदक पिवंक म्हणून सांगून गेलो. आनी कितें उदक पियेचें म्हणटा आसतना तूं वारें पावस येवंक सुरू जालें. पावसा भिजोवंक वाघाक नाका आसलें त्या देखून वाघ धांवलो गांवाच्या भितर आनी थंय आसलेल्या एका कोलवाच्या घराच्या पाक्याच्या मुळांत वचून बसलो पावस रावता म्हणसर. तें एक दुबळें कुंभाराचें घर. त्या घरांत कुंभाराची बायल आनी तांणी मोगान पसरलें एक गाडाव आसलें. पावस आत्तां रावलो जाल्यार हांव दवरन वचोन रानाक सेर वता म्हणून वाघ पावस रावोंक राखतेत आसलो. पूण पावस खंय रावता? पावस शिरंदारीन वत्तेत आसा आनी एका वटेन काळो किसडतेत आसा. तितलें म्हणटाना एकाच साणें धडो व्हडलो सयत गडगडो. ह्या गडगड्याच्या आवाजाक भायर बांदून घाल्लें गाडाव दोरी सुटोन धांवलें. हें धांवल्लें पळोवन भितर आसलो कुंभार गुरमो आपणाच्या माथ्याक घालून लांटन हातांत घेवन गाणगोन गाडवाक सोदूंक म्हणून भायर सरलो. येण्यांतल्यान कुंभाराची बायल पावसाक पुरपुरतेत आसली. ये देवा म्हज्या वो पावस आतांत येजे आसलो गी. हांवें ह्या म्हज्या घोवाक सांगलें पाके जमा करया म्हणून. आयकोंकूच ना. आज करया फाल्यां करया परवां करया म्हणून मुखार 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 घालतेत गेलो. आतां पळयल्यार सगळें घर पवता. कितलें पळयल्यार उदक उदक उदक. कितलीं आयदानां दवरल्यार पावनात. येणें पळयल्यार टपा टपा, तेणें पळयल्यार टपा टपा, येवशीं पळयल्यार टपा टपा, तेवशीं पळयल्यार टपा टपा. ये देवा वो वाघ आयल्यार व्हडना आसलो, शिव आयल्यार व्हडना आसलो. ठपठपा न्ही बा म्हणाली. हे भायर बसल्या वाघान आयकलें. ही मनीस वाघाकी भियेना, शिवाकी भियेना, ठपठप्याक भियेता. वो कोण गाय ठपठपो? वाघाच्या की व्हडली मनजात गी, या शिवाच्या की बलिश्ट गी. खंय म्हणी आनी टपटप म्हणलो राखोस म्हणी बांदून दवरूना मो. ये देवा म्हज्या म्हाका खाल्या जाय आसलें हांगा धांवन येवचें. हांव रानाक म्हणी धांवतो हांगा येवन टपटप्याच्या हातान मारून काडचें तली गत गी म्हजी. देवा म्हज्या म्हाका एक रात राख. सकाळीं जाल्ल्या तक्षण हांव धांवता म्हणून सांगून ओगेत बसलो. येण्यांतल्यान कुंभार आपणाचें गाडाव मेळनासतना पाटी येत आसलो. ताका ताच्या जगलेर एक मनजात दिसली बसली दिसली. टपटप आनी चिंतलें कोणें कुंभारान चिंतलें ये म्हज्या गाडवा तूं हांगा येवन बसलाय गी म्हणालो आनी फाटल्यान हांव दवरन वचोन दबाक गरगणान वाघाक धरलें. वाघ पयलो तो भियेल्लो. वाघ सगळो कालू बुलू जालो. टपटप म्हज्या फाटीर बसलो म्हणून सांगून. आनी कुंभारान ताच्या गोमट्याक दोरी घाली आनी दरा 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 वळून वचोन गाडवाच्या जाग्यार बांदलें. सकाळ जाली. सकाळीं जाता आसतना ही कुंभाराची बायल गाडवाक इल्लेशें पोटाक घालता म्हणून सांगून येवन अशें करून पोटाक घालता पळयता कितें वा वा वाघ आय म्हज्या घोवान वाघ धरला म्हणून सगळ्या गांवांक वचोन खबर करी लागलो. त्या दळा गांवचो लोक सगळो बडग गाणगोन आयले. वा वाघा धरला गी ह्या मनशान पळया म्हणून सांगून. त्या दळा वाघाक जाग जाली आनी पळय लागलो हो काल तर म्हज्या पाटीर बसल्लो कुंभार गी टपटप न्ही गी. टपटप जाल्यार म्हाका खंय मारून काडतो कोण ना. ही आतां म्हाका काळनंत सोडटात. काळें करचें देवा म्हणून सांगून चिंतून आपणाच्या नशिबा खातीर रडोन बसलो. कण्णल्ली कंडरू परांबरीसी नोडू म्हणले कन्नडाची एक सांगणी आसा. आमी दोळ्यान कितेंय पळोवन आसल्यार कानान कितें आयकून आसल्यार तें वयगी न्हयगी म्हणून पळयनासतना खंयच्याच निर्धाराक आमी येवं नजो. अगर तसल्या निर्धाराक आमी आयल्या जाल्यार आज वाघाक जाल्ली गत. प्रणाम. हांवें सादर करची काणी जावन आसा बुधवंत मांकोड. एका गांवांत एका न्हंयत एक सिसोर आसलो
आनी ताका प्राय जाल्ली. अशें ताका कितेंच दुसऱ्या मनजातीन खावन ताचें पोट भरूंक जायनातलें. तशें आसता तो एक दीस एका न्हंयचे देगेर एका रुखाच्या मुळांत बेजारान वचून रावता. आनी थंय एका रुखाच्या फांट्यार एक मांकोड आसता. आनी तो मांकोड रुखार आसली जांबळां बरी करून खावन आसता. सिसोर तें पळोवन मांकड्या कडेन सांगता, म्हाका मस्त भूक लागल्या, तूं तें जांबळां खावन आसाय न्ही, म्हाका इल्लीं जांबळां दिशी गी म्हूण. त्या दळा मांकोड पाटी मुखार पळयनासतना उदार मनान जांबळां काडून त्या सिसोराक दिता. आनी ती सिसोर जांबळां खावन मस्त खुशी पावता. आनी त्या जांबळां निमती सिसोर आनी मांकडां मदें इश्टागात सुरवात जाता. आनी ती सदांय सांगाता मेळोवन जांबळां खावन खेळोन ती आसतात. अशें एक दीस सिसोर म्हणटा, ही जांबळां म्हज्या बायलेक व्हरून दिचे. एक फावटी ताणें ह्या जांबळांची रूच पळयचे. आळे इश्टा, म्हाका इल्ली तूं जांबळां काण दिशी गी म्हूण मांकड्या लागीं विचारता. मांकोड कुशेन जांबळां काडून त्या सिसोराक दिता. आनी सिसोर ते व्हरून ताच्या बायलेक दिता. ताची बायल ती जांबळां खावन म्हणटा, ही जांबळां कितली रुचीक आनी गोड आसात. ही जांबळां केल्ल्या मांकडाचें काळीज कितले गोड आसत. देखून तूं म्हाका ते मांकडाचें काळीज हाडून दी. सिसोर म्हणटा, तें कशें साध्य, मांकोड म्हजो इश्ट, हांवें ताचें काळीज हाडल्यार तो मरता आनी आमी परत्यान भुकेन रावचें पडटा. सिसोराची बायल म्हणटा, तें पुरो म्हाका कितेंच गुत्तू ना, आनी एखाद्या वेळा तुवें म्हाका तें काळीज हाडून दिना जाल्यार हांव मरतली म्हणटा. हें आयकून सिसोराक कितें करचें म्हूण समजनासता अशें चिंता. हांवें मांकड्याचें काळीज हाडल्यार आमच्या इश्टागतीक मोस केल्ल्या बरी जाता. आनी आपल्या बायलेच्या खुशे खातीर तो आपलें मन बदलून त्या मांकड्याचें काळीज हाडूंक निर्धार करता. दुसऱ्या दिसा सिसोर मांकड्या लागीं वेता आनी म्हणटा, म्हज्या बायलेक तुका पळोवंक जाय खंय, त्या देखून तूं म्हज्या संगी ये. आनी सिसोर आनी मांकोड सेरवून सिसोराच्या बायलेक मेळोवंक गेले. अर्द्या वाटेर सिसोराक भोगता, हांव म्हज्या इश्टाक मोस करनासा आनी हांवें तशें करचें सामान्य, ताका हांवें सत गजाल सांगूंक जाय. अशें सिसोर मांकड्या कडेन सांगता, पळय म्हज्या बायलेक तुजें काळीज जायचें खंय, आनी हांवें हाडून दिना जाल्यार हांव मरता म्हूण ताणें म्हाका सांगलां. त्या देखून आमच्या इश्टागतीक लागून दया करून तुजें काळीज म्हज्या बायलेक खावंक दिचें म्हूण सिसोर मांकड्या कडेन सांगता. हें आयकून मांकोड म्हणटा, हाय्यो देवा, हे गजाल म्हाका पयलेंच सांगली तर बरें आसलें. आमी मांकोड खंय वेताना काळीज व्हरून वचना, बागार तें आमी रुखार दवरता. तुवें ही म्हाका गजाल पयलेंच सांगली तर हांव म्हजें काळीज खाण घेवन येता आसलो. देखून सिसोर म्हणटा, आमी परत फाटीं आनी तुजें काळीज हाडून. अशें ती फाटीं वेतात आनी ती थडीर पावतना मांकोड एकसाणे रुखार सरता आनी म्हणटा, हे मूर्ख सिसोरा, काळीज भायर दवरून कोणी जिवंक साध्य आसा गी. तुका हांवें म्हजो बरो इश्ट जावन पळयल्लो, तुका हांव जाय पुरतें खावंक दितालो, पूण तुवें म्हाका वायट करूंक पळयली. वच तूं तुजी वाट धर म्हणून मांकोड सांगी लागलो. अशें आपल्या बुदवंतकायेन तो आपलो जीव वांचूंक शकलो. ह्या काणयेची नीत जावन आसा, आमकां कश्ट येतना आमी भियेनासतना ते फूट करूंक जाय आनी तशेंच आमकां आमच्या कश्टांच्या वेळार गरजेक पावल्ल्यांक बरें करूंक जायनातल्यारूय वणना, बागार केदींच वायट करूंक नजो. देव बरें करूं.
नंबर 4 5 मिनिट 4 सेकंड्स कण गेल्यात. आता नेक्स्ट नंबर 5 नंबर 6 रेडी रावचे. स्टार्ट. समेस्तांक देव बरो दनपार मागता. यबा एक व्हडलो सयत रान आनी त्या रानांत जायती मनसती जियेतात आनी त्या रानांत एक व्हडलो सयत वाघ आसा. तो वाघ कितें करता गे म्हळ्यार एका जनवरांक वचून खाता आनी तांकां रावंक सोडना दोस्ता मस्त. ताका सगळीं जानवरां भियेतात म्हळ्यार ताका कितें करचें म्हणून चिंतात. ताका ती एक मिटींग दवरतात आनी त्या मिटींग असो मुखेली कोलो जावन आसता. तशें ती हर एक विशय उलयतात. तांचे पर्सनल विशय उलोवन आसतात. तशें ही विशय उलयता. एक मनजती सांगता आले तो वाघ आसा न्ही आमकां मस्त दोस्ता. आमकां आमचें काम पुरा करूंक सोडना. आमकां बरे तरान जियोंक सोडना. ताका आमी कितें म्हणे करीजे म्हणून. ताका आनी एक मनजती सांगता आले आमकां अशें करयेत आमी त्या वाघाक एक एक दीस एक एक जाणान आमी काणसावन वसिजे. तें जाल्यार आमकां तो कांय करचो ना. आमकां सोडटा न्ही म्हणून. ताका सगळी मनजती जायत तशेंच करया म्हणून ओप्पातात. तशें ही विशय आतां वाघा कळीचे न्ही. तशें कोलो मुखेले आसलो न्ही. तशें कोलो वेता वाघा सशीन. वाघा सशीन वचून वाघ विचारता कितें रे आयलो म्हणून. कोलो भियेता. कोलो म्हणटा ना हांव तुका कांय करूंक येवना. हांव तुका सांगूंक आयलो. आळे आमी सगळ्या मनजतीन अशें प्लॅन केलां. आळे तुका आमी एक एक दीस एक एक मनजती आमकां काण जावन येता. तुवें आमकां खायचे दुसऱ्या कोणाक कांय करना जो म्हणून. वाघाक खुशी जाता. वाघ चिंता म्हाका बसले मेळ्ळे न्ही म्हणून. वाघ जायत तशें जाल्यार तशें तुमी येया हांव खाता तुमकां म्हणटा. तशें कोलो संतोशान पाटी घरा येता. पाटी वचून सगळ्या मनजतीक सांगता आळे वाघ ओप्पालो अशें तशें म्हणून. ताका कोलो निर्णय घालता आळे एक एक दीस आमी एक एक चिटी काडटा. तातूंत चिटीर कोणाचें नांव येता पळय तांणी वाघाक काण जावन वयचें. तशें सुरूची चीट काडली. सुरूची चीट काडटना तातूंत मुंगुसाचें नांव आयलें. मुंगुसाक बेजार जालें अय्यो आतां हांव न्ही म्हणून. मुंगूस वेता रडोन रडोन वेता. वाघाक बारीक खुशी जाता म्हाका बसले कडेन काण मेळ्ळें न्ही म्हणून. वाघ घट्ट खाता आनी घट्ट न्हिदता. दुसरो दीस दुसरी चीट काडली. दुसरी चीट काडटना तातूंत संवसेचें नांव आयलें. संवसोय अय्यो आज म्हजो दीस न्ही अय्यो आतां हांवें वसिजें म्हणून संवसो वेता. संवसो वचून वाघाक कुर्तनी खुशी जाता म्हाका न्हिदले कडेन पुरो मेळटा सायबा घट्ट म्हणून वाघाक खुशी जाता. संवसो वेता वाघ घट्ट खाता ताका घट्ट खावन घट्ट न्हिदता. तशें सुमार दीस एक एक मनजती जावन वेतात. तांचें काण जावन वाघ खाता आनी घट्ट न्हिदता. तशें एक दीस कोल्याचो दीस आयलो. कोल्याक टेन्शन जालें अय्यो आज म्हजो दीस आयलो न्ही आतां हांवें कालें करचें म्हणून थिंक करता तो. तशें सुमार वेळ जालो. थंय वाघ रागान पेटला. ताका भूक लागल्या. तितलें म्हणटना पयसुल्ल्यान कोलो येता लो लो अशें करून. ताका विचारता कोल्याक पळोवन कितें रे आज कितें वेळ म्हणून. कोलो म्हणटा आळे हांव सुट्टाना विग्गी आयलो. म्हाका वाटेर येताना एक वाघ मेळ्ळो. वाघ विचारता वाघ कितें म्हणटाय रे तूं. ह्या रानांत हांव ते व्हडलो वाघ रे म्हजे की दुसरो व्हडलो वाघ ना म्हणून. कोलो म्हणटा ना ना बा तुजे की व्हडलो वाघ तें आसा म्हाका येताना मेळ्ळो विचारलो खंय वेताय म्हणून. हांवें म्हळें आमी सगळ्या मनजतीन अशें डिसायड केलां की आमी एक एकल्यान ताका काण जावन वयचें म्हणून. तशें तो वाघ म्हणूंक लागलो खंय आळशी रेडो कोणसो गी ताका शिकारी करूंक मार गी रे तुमी काल्याक वेतात म्हणून. वाघाक वाघ रागार पेटलो कोणाक आळशी रेडो म्हळें गे म्हणून. कोलो म्हणूंक लागलो ताणें तुका आळशी रेडो म्हळें म्हणून. वाघाक आनी कितें राग पेटलो. वाघ म्हणलो तो खंय रावता खंय म्हाका ताका पळयचें म्हणून. कोलो म्हणूंक लागलो पयसुल्या वत्या गुड्यार रावता तो थंय तळ्या आसा थंय रावचें ताणें म्हणून. वाघ म्हणूंक लागलो जायत जायत या म्हणून. कोलो आनी की चिडोवच्या इरादार म्हणटा तुका ताणें आळशी रेडो म्हळें आळशी रेडो आळशी रेडो आळशी रेडो म्हणून. तितलो म्हणटा वाघ म्हणटा ना म्हाका पळयचें या म्हाका आपोवनार म्हणून. वाघ कोल्या सांगता वेता. वाघ म्हणटा आळे त्या गुड्यार खंय आसा तो म्हाका सांग म्हणून. कोलो म्हणटा आळे तें दिसना गे तुका म्हणून. तो थंय तळ्या लागीं वेता. तळ्या लागीं वचून व्हडले शेत गराज मारता ओ कर म्हणून. कितें पळोवचें तितलें म्हणटा ताका पाटी गरज आयकता पाटी. तूं आनीक रागार पडटा म्हाका पाटी गरज घालताय गे म्हणून. आनी तळ्याक पळयता. तळ्याक पळयता ताका दिसता सकल तावन. तितलें म्हणटा तो बडुल्लो कर तळ्याक उडी मारता आनी तो ताचो जीव वगडयता. कोलो संतोशान आसन केळोन नासो पाटी घरा वेता. ह्या काणयेंत आमकां अशें लिसांव मेळटा की उपाय आसल्यार आपाय ना. इतलें सांगून हांव म्हजी काणी आखेर करता. अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करूं.
दोतोरचे हात कितले सोबीत न्ही गे. एक ल्हानशी हळ्ळी. त्या हळ्ळेंत कविता, नमिता, बमिता आनी सविता म्हणली चौगा भयण्यो आशिल्लीं. ही भुरगीं ल्हान आसतनाच तांचो बापूय मरण पावलो. आवयन वर्त्या मोगान कश्ट काडन ह्या भुरग्यांक सांबाळलें. एके सांजेर ही भुरगीं थंयसरच लागसार आसच्या एका फुलांच्या तोटाक खेळोंक गेलीं. वाव, कितलीं सोबीत फुलां. थंड वारें. हसल्या सोबीत वातावरणांत खेळोन आसतना तांचे मदल्या कवितान आपले दोनी हात मुखार विस्तारून धरन ताच्या भयण्या लागीं म्हणालें, म्हजे हात पळया, कितले सोबीत, वेलवेट लुगटां बरी मोव आसात म्हणालें. हें आयकल्लें नामिता वगो रावता गी. नामिता धांवून गेलें आनी थंयसरच लागसार आसच्या एका फुलांच्या तोटांतलें फूल काडन ताच्या हाताच्या मोदेंगात दवर ताणें तें चिड्डिलें आनी ताचो हात परमळान भरलो. म्हजे हात पळया, घमाघमा परमळटात म्हणालें. भामिताक ताच्या हाताची सोबाय कशी वर्णची म्हूण चिंतूंक पडलें. अशें तें चिंतून आसतना थंयच दाखवालीर जाल्लो एक दाखांचो घोस ताका दिश्टी पडलो. तांतलो थोडो दाखो ताणें हातान धरन, म्हजो हात पळया, म्हजो हातांत हांव दाखाचो रोसच वळटा म्हणालें. अशें कविता, नमिता, बामिता आपल्या हातांची सोबाय वर्णीत आसतना सविताक एका तराची कावजेणी भोगली आनी बेजार येवन तें रडोंक लागलें. अशें तें रडोन आसतना थंयच लागसरवेच्या एका व्हडली मायन येवन, सविता, काल जालें पुता, कित्याक रडताय म्हणाली. ह्या तेगाय भयण्यांनी जाल्ली गजाल सांगली. सविता, तुजो हात दी पुता म्हणाली व्हडली माय. ना, सवितान ताचो हात दिवना. व्हडली मायन समाधान करन, सविता तुजो हात दी पुता म्हणून समाधान करन वत्ताय करन विचारता आसतना सविताचो हात तिच्या हाता वयर दवरून पळयत आसतना सविताचो हात धरग म्हणजे कर्कश जाल्लो. म्हाका तुमच्या पैकी तुजो हात सोबीत पुता म्हणाली व्हडली माय. हें आयकल्ली ते गाय भयण्यो, काल व्हडली माय, हे कर्कश जाल्ले दारक जाल्ले हात तुका सोबीत गे म्हणून हांसोंक लागली. वय भुरग्यानो, आमी कितलें काम करतामो तितलेच आमचे हात कर्कश म्हणजे दारक जातात. सवितान ल्हानपणांत हांव तुज्या मम्मी कुमो केल्ले वरवीं ताचे हात अशे जाल्यात. सविताक ताचें जिवन सारूंक कितेंच मुखार कश्ट जावचें ना. हें आयकल्ल्या ते गाय भयण्यांक व्हडली मायच्या उतरांचो अर्थ समजलो आनी मुखार आमी सविता बरी आमच्या व्हडली मायक कुमो करतल्या म्हूण निचेव करूंक लागली. मोगाचेनो, जर तर आमी आमचें काम आतांच करूंक शिकल्या तर आमकांय फुडें कितेंच कश्ट जावचें ना. ह्या ते गाय भुरग्यांनी आतांच काम करता म्हूण निचेव केला. तुमी करतात न्ही गे? देव बरें करूं. सर्वांक म्हजे प्रणाम. हांवें सादर करची काणी जावन आसा बुदवंत, कोंकारी आनी कोलो. एका दट्ट अरण्यांत एक कोंकारी जोडे एका आत्तोसाच्या रुखार जियेतालें आनी ती इतली संतोशान आसली की चेडू कोंकारी सदांय तांत्या दवरताली आनी आमकां फाल्यांतावन पुरवंतावन मस्त भुरगीं जातात म्हणून संतोशान हांसून खेळून हांसली. तितलें जातना फाटल्यान तावन एका माट्यात तावन एकलो तिळतालो. तो खोलो हांकां तो पळयतालो. तुमच्या संतोशाक हांवें खाले म्हणी करी जे.
तुमची ती थांती हांव म्हजी करून घेजे म्हणून ताका भारी आशा आसता. तितल्या वेळार ह्या कोंकारेचो इश्ट सोंसो धांवून येता. कोंकारेनो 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 तुमी हांगा आसात की? ओ हांव काले काय गोत्ते म्हूण सांगता. पोलतोडच्या वळांत तोड्यो कोरवो आनी इल्ले तोंदे शिरकल्यात. तुमकां मासल्यो म्हळ्यार बारी खुशी न्ही तशें सांगूंक आयलें. तितलें जाताना कोंकाऱ्यांक बारी खुशी जाता. क्वॅक क्वॅक करून ती सीदा उबोवन येतात. राखून रावल्लो कोल्याक बारी खुशी जाता. सीदा सट्ट धांवून येता, रुखा कडेन येता. गुडांतली तांत्या बाका बाका बोकायता. अदृश्ट मोजे म्हूण चिंता आनी धांवता. मसल्यो खावन जाल्ल्यो कोंकाऱ्यो फाटी येताना कितें पळोवचें तांतया नांत. चेडू कोंकार इतली खंतीन भरता गी, रडता रडणे रुदान पळोवन त्या चेड्या कोंकारे कितलें बेजार जाता गी. हांवें खालें म्हण उपाय करून त्या कोल्याक हांवें सुलवयचें. कितें म्हळ्यार तो कोलो सुद्दां हांवें तांकां राखून रावतलो. सोंसो आनी कोलो करून सट्टा करून रानाच्या अधिपती कडच्यान धांवतात. सीदा वचून या अधिपती भायर ये, या अधिपती भायर ये म्हूण गोर्र करून सिंह भायर येता. कोण म्हाका आपयता म्हणून. खालें म्हणटाय येदे व्हडल्या रानाचो अधिपती तूं, राय तूं, तुका असली गत आयल्या? हां खाला गत आयल्या म्हूण विचारता. तो चिल्लर कोलो तुका आज दुशी मारता काय तुजी कथा मोग दिता म्हूण सांगता. सांगता गी ताका हांगा आपोवन हाड म्हणटा. कोंकारेक बारी खुशी जाता. फाटी येतात. रात जाता. सकाळी जाताना चेडू कोंकारीक तांती दवरसो वेळ येताना चेड्या कोंकारे कडेन सांगता म्हजो तांती दवरसो वेळ आयलो म्हणून सांगता आसतना उपाय करता. आमी हांगा तांत्या दवरची नाका, घट्ट आयकोवचे परी चेडो कोंकारी सांगता. आमी त्या व्हडले माटे आसा पळय त्या माट्यांत आमची 5 तांत्यां आसात न्ही, आमची सवय थंयंत दवरया म्हूण सांगता. फाटल्यान तावन एकलो आयकोन आसता कोलो. खान निट्ट करनासता. हो खली गजाल खंयच्या वेळार ह्या धरणीर भुंय पडलो गी. म्हजें अदृश्ट म्हणून त्या कोंकारे फाटल्यानंत कोलो लो धांवता. धांवून थंय पावतना माट्या कडच्यान येताना सिंह राय राखून रावता. म्हाका लगड काडटाय, म्हाका लगड काडटाय म्हूण घुमटेक धरता आनी धरटीक ताका चेंचता. त्या दिसतावन चेडू आनी चेडू कोंकारी संतोसान जियेतात. मोगाच्या न्हू ह्या काणयेचो सार जावन आसा. केदाळय आमी सोलवण ती जीक जोडूंक आमचो उपयोग आमचे मोतीची बरी उपयोग करीजे म्हणून ह्या काणयेचो सार जावन आसा. सर्वांक देव बरें करूं.